16 बी गेले आता 39A प्रादेशिक आराखड्याच्या इश्यूचेर टीसीपी मंत्र्याची जाप. शिरगंटी नासतना टीसीपी दुरुस्ती विधेयक पास, वेंझीक मार्शला वरवीं काडलो भायर. व्हायरल ऑडियो क्लिपात तथ्य ना तो हांव न्हीच, मंत्री गोविंदाचो दावो. विरोधी सरकार पक्षांतल्या आमदारांचे गोविंदाचेर फारार फार. ऑफिसर दशरथ रेडकार म्हणटा मंत्र्या बरोबर लीक जाला तो ऑडियो ताचोच, ताच्या फुडें नो कमेंट्स. मंत्री गोविंद गावडेचे शुक्ल काश्ट सोंपना. नॅशनल गेम्साचेर 450 कोटी कट दिले. कामां प्रमोशनाच्या खर्चाची विरोधक मागतात चवकशी. गोविंद म्हणटा सगळो हिशोब क्लियर. कला संस्कृती फंडाचे गैरवापराचे प्रकरण घरगुती न्ही, विधानसभेत चर्चा जाय. विरोधकांचो नेट. विजय मागता ज्युडिशियल इन्क्वायरी. सभापती म्हणटा मुख्यमंत्री पळयता. गोंयचे बजेट आज डबल इंजिनाच्या बळार. विकसीत भारत विकसीत गोंय, स्वयंपूर्ण गोंयचेर फोकस. मुख्यमंत्री म्हणटा लोक हितकारी, लोकांच्यो आशा आकांक्षा आस्पावीत करपी. मोदी 3.0 पयस ना, विकसीत भारताची ही बुन्याद. प्रधानमंत्री राज्यसभेत उलयलो. फुडली 5 वर्सां युवकांची भारत जातलो सेमीकंडक्टर हब, एज्युकेशन हब. केंद्र पर्यावरण दाखलो दिना, कळसा भंडुराचे काम फुडें वचना. कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री उलयलो. ते वटेन शेतकार आक्रमक. 10 तारखेर घरमंत्री अमित शाह काळे बावठे दाखोवपाची तयारी. टुरिझम प्रमोशन बंद करा. टुरिझम खात्याचे रोड शोचेर व्हायट पेपर दियात. फातोड्डेचो आमदार विजयान धरलो नेट. पर्यटन मंत्री खवटे म्हणटा सगळो रिपोर्ट दिल्यात. कदंब कर्मचाऱ्यांक 7व्या वेतन आयोगा प्रमाण पगार आनी बाकीच्या पेंडिंग इश्यूंचेर सरकार कसलोच निर्णय घेना. आयटकाची आझाद मैदानाचेर निदर्शनां. मुळावो राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष आनी चिन्ह मेळ्ळे अजित पवाराक. वेंचणूक आयोगाक शरद पवारान दिली 3 नवी नांवां आनी चिन्हां. गोंयचे एनसीपीचो जुझे फिलीप शरद पवारा बरोबर. राष्ट्रवादी महामार्गाचेर सॅटेलायट जीपीएस टोल कलेक्शन करता सुरू. लोकसभा वेंचणुके आदीं चालू करपाचो सरकाराचो प्लान. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी उलयलो. ईडीच्यो दिल्ली आनी उत्तराखंडात धाडी. काँग्रेस फुडारी आनी उत्तराखंडाचो आदलो मंत्री हरकत सिंग रावता कडेन संबंदीत सुवातींचेर धाड. कर्नाटक काँग्रेस सरकाराचे दिल्लींतल्या जंतर मंतराचेर केंद्र सरकारा धरणे. तामिळनाडूत केरळाचो तेंको. 2025 मेरेन भारतांतल्या 20 लाख वयर तरणाट्यांक जनरेटिव्ह एआय स्किलाचे प्रशिक्षण दितले. मायक्रोसॉफ्टान केले जाहीर. श्रीलंका पर्यटनाचे मुखेल मार्केट भारत. टुरिझम मार्केट शहरात भारत पहिल्या नंबरार. दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालाक धपको. दिल्ली कोर्टान 17 फेब्रुवारीक आपयला. कोर्टात केजरीवालाच्या सचिव आनी आपाच्या फुडाऱ्यांचेर ईडीच्यो धाडी चालूच. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मून केली दिल्ली मेट्रोंतल्यान भोंवडी. शाळेच्या भुरग्यां बरोबर केलो संवाद. भारत म्यानमार शिमेचेर फेन्सिंग. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाहन केली घोशणा. बांगलादेश शिमेचेर अशेंच केला फेन्सिंग. वर्ल्ड टेस्ट चॅम्पियनशिपीत दक्षिण आफ्रिकेक हारोवन न्यूझीलंड पयले सुवातीर. इंग्लंडा आड पयली टॅस्ट हारिल्ल्या भारताक फटको. देंवले 3ऱ्या नंबरार, ऑस्ट्रेलिया 2ऱ्या.